अंदू जाल्ल्या कार्निवाल मिरवणुकीत कांय भाग घेवप्यांक निराश करपा सारकी प्रतिक्रिया आयल्या. संबंदीत फ्लोटधारकान दिल्ले म्हायती प्रमाण आयोजकांनी सकाळी 11 मेरेन हाजीर रावपाची सुचोवणी दिल्ली, जाल्यार मिरवणूक दनपरां 3:30 वरांचेर सुरू जातली अशेंय सांगिल्लें. पूण प्रत्यक्षात ही मिरवणूक सांजेवेळा 5:30 वरांचेर सुरू जाली असो आरोप केला. हाका लागून सहभागी आनी कलाकारांक कितलेशेच वरां वाट पळोवची पडली. हाचे भायर परिक्षकांच्या निर्णयाचेर प्रश्नचिन्नूय उबारला. फाटली 27 वर्सां जाली फ्लोटाक पयलें स्थान मेळ्ळां, पूण अंदू तांकां कसलोच पुरस्कार मेळूं नाशिल्ल्यान अन्यायाची भावना उक्तायल्या. पर्यटन खात्यान नेमिल्ले चडशे परिक्षक थळावे न्हय आनी तांकां गोंयच्या कार्निवाल परंपरेची फावो ती म्हायती ना असो आरोप केला. मजगती, फुडल्या वर्साय निर्णय घेवपाच्या प्रक्रियेत अशीच अवेवस्था आनी चुको चालू उरल्यार कार्निवाल मिरवणुकेक बहिश्कार घालपाचो विचार करतले अशी शिटकावणी संबंदीत भाग घेवप्यांनी दिल्या. Carnival people of their constituencies, of their nature or their relatives. This is what the BJP government promotes. Ami, I myself, I'm trying to boycott the carnival forthcoming. See, I have been spending 6 to 7 lakhs rupees from my own pocket, borrow or steal from the ministers. Nobody. I spend from my own pocket and I can afford it. Therefore, I am doing it. For the love of Goa, for the love of children and for the love of people of Goa, I have been doing it. Government हांव boycott करतलो. If government has to call us, discuss with us and put the thing to rest. हे कार्निवाल फंड्स दिता, पूण तेंगे जजीस न्हू आमगे नीज गोंयकार आसनाय. 90% भायले, ओडिसाचे, केरळाचे आनी कोण जेई, एई हे न्हू जजीस आसताय आनी तेंका आमचो गोंयचो कार्निवाल न्हू कितेंच खबर आसना. क्वीन विक्टोरियाक दाखयली आनी एकलो जजीस म्हणपाक लागलो लिबर्टी हाडटा म्हणून. म्हणून तेंका कांय खबरच आसना. म्हणल्यार ऑल जजीस दवरीत जाल्यार आमचें कितें फुडें? आमची कलाचें कितें? आख्ख्या गोंयचे पोरजेक म्हाजो शो लायक जालो, पूण जजीसांक लायक जालो ना. आमी कितें करपाचें? आमकां 11ंक आपयल्या सकाळी, okay. Compulsory it was made, तुमी येयना जाल्यार तुमकां डिस्क्वॉलिफाय करतले, तुमकां एंट्री दिवपाक ना, सगळें सांगलेले. We agree. Float हे 5:30 स्टार्ट करता. 5:30 कोण तरी येता, कोणाक तरी रावताले ते येतलो म्हूण तेका. आनी आमी फ्लोट करता लोकांक पासत. हो फ्लोट जो करता is for the people, tourism. It's not related to any religion, nothing. It is only started in 1967. First parade केलेली जे बैलाच्या गाड्याचेर. हे पाटी 11, 11:30 पासून फ्लोट चालू आहलो. We were लायक जेवण ना, काय ना, तरी पूण आमी सकाळी येयले, थिंगाच आहा. आफ्टर फ्लोट जालो, next very next day they took the press conference आनी तेणी डिक्लेअर केला. I was very happy because हो आमी पॉयंट घातलेलो and we have put lot of points. I give you the copy of this. Bureau report, Gomantak TV.